State attender floated too. Build compound wall for IIT project in Guleli, demanded Melawli villagers on Monday. They have given a memorandum to the PWD Ponda demanding to revoke this tender. They also repeated their demand for a special Gram Sabha to oppose this project. The protest against the proposed IIT in Guleli Sattari is heating up day by day. Melawli villagers have come under banner of Melawli Panchakroshi Gram Bachao Andolan to oppose this project. The association has now opposed the construction of a compound wall of IIT. They have demanded that the panchayat should come. 18/8/2020 एक लेटर दिल्ले ते आमचे मेलावलीन आय आय टी जाता थंय कंपाउंड वॉलाचो टेंडर जो काडटा पळय तो मातसो स्थगीत दवरचो म्हणून त्या लेटराचेर आमकां अजून पर्यंत कितेंच रिप्लाय मेळना म्हणून आज आमी तांकां परत जस्ट रिमांयडर तांचो म्हणून तांकां एक लेटर दिवपाक येयले आनी तेंच्यांनी आमकां सांगला ऑलरेडी तो टेंडर दिल्लो आसा म्हणून ते म्हणजे आमकां थंय कंपाउंड बांदपाक आमी थंय कशें दिवपाचेंच ना फाल्यां सकाळीं जर गोयले पंचायतीन जर ताका परमिशन दिलें कंपाउंड बांदपाक तर तुमचो स्टँड कितें आसतलो आमी पंचायतीक तर आमचे मजबूर करतले की तेंच्यांनी तांकां लायसन्स दिवचे न्हू म्हणून आमी पंचायतीक पयलींच लेटर दिल्ले आसा की जनरल बॉडी हे आमचे ग्रामसभा घेतल्याशिवाय करतली तेन्ना अशी कोणाक दिवची न्हू पयली आमी तीन फावटी आमचे पंचायतीक लेटरां दिल्लीं आमचे स्पेशल ग्रामसभा घ्या म्हणून आमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक वाळपय सुद्दां लेटर दिल्ले ग्रामसभा घेवची म्हणून तेंच्यांनी आणि आमच्या पंचायतीन अजून पर्यंत आमची कसलीच ग्रामसभा म्हणटा ती घेवना. That panchayat should somehow revoke this tender. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda.